बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमुगाच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगस प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 20 आणि 6 तारीख. सध्याकाळचो 12वो हप्तो दीस शुक्रार. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ केला आणि आता हांगासर आमी वांजेलाचेर आमचो नियाळ आमी करया. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्त अध्याय 8 वळी 1 तावन 4 पर्यंत. दोंगरार तावन जेजू सकला देंवतच व्हड व्हड लोकां समेत ताच्या फाटल्यान गेले. तवळ एक कोटकार येवन ताचे मुखार सरपडलो आनी म्हणालो, सायबा, तुका मोन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका पडलो आनी म्हळें, म्हाका मोन आसा, नितळ जा. तक्षणीच ताचें कोड नितळ्ळें. तवळ जेजून ताका सांगलें, पळय, तूं कोणायकी सांगनाका. शीदा याजका लागीं वचून तुकाच दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हूण सुमेस्तांक रुजवात मेळच्याक मोयजेन फर्मायिल्ली काणीक भेटय. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. पळोवन आनी बडिनो, कालच्या दिसा आमी तुमकां कळीत आसा जेजून दोंगरा वयर दिल्लो प्रसंग आखेर केलो न्ही वय. तशें म्हळ्यार येदोळ म्हणसर आमी जेजून दोंगरा वयर दिल्लो प्रसंग नियाळ केलो. जायत्यो संगती थंयसर आमी शिकल्या. परत्यान कालें कितें म्हूण सांगूंक वचना. आनी आखेर करता आसतना जेजून थंय आमकां एक वपार सांगली. दोग घर बांदपी, एकलो फातरार घर बांदलेलो, कडपार घर बांदलेलो आनी एकलो रेवेर घर बांदलेलो. जेजू शिकयत आसतना, उलयत आसतना अधिकार असलेल्या मनशा बरी उलयतालो, तांच्या मुखेल्या बरी उलयनातलो. आनी हें पळोवन जेजू लोक एका रितीन आजाप जाता वय. आज आमी माथेवाचो 8वो अध्याय सुरू करता. सो येदोळ म्हणसर आमी 5वो अध्याय, 6वो अध्याय, 7वो अध्याय अशे 3 अध्याय नियाळ करमूक दिले. आज आमी 8व्या अध्यायाचे सुरवेच्यो 4 वळी वाचल्यो. आतां हांगासर एक आपुरबायेचें घडीत घडटा. जेजू सकला देंवता. जीजस कम्स डावन फ्रॉम द माउंटेन. तो थंयच शिकोवच्यारच उरना, बदलाक तो मनशा कश्टांच्या त्या एका जाग्याक येता. ही डज नॉट रिमेन ऑन द हायट्स ऑफ टिचींग. ही एंटर्स द व्हॅली ऑफ ह्युमन सफरींग. मनशाची गरज कितें, बेजाराय कितें, पिडा कितें, दूख कितें तो समजूनचे प्रयत्न आतां हांगासर करता. भोवन आनी भयणीनो, हें जावन आसा एक क्रिस्ती जिविताचो नमुनो म्हणयत. भावार्थ म्हळ्यार केवल आपुरबायेचे शर्मा आयकोवचें न्ही, वा इगर्ज मातेची शिकोवन दोतोवन गिळीबाय पाटा करची न्ही. बदलाक आमच्या जिवितांत खंयसर पिडा आसा, खंयसर अस्कतकाय आसा, खंयसर सुलवणी आसा, थंयसर जेजूक प्रवेश दिवचो. थंयसर जेजूची गूण करची सकत वाळशें करचें. आयचो वांजेल ह्या दिशेन आमकां 3 आपुरबायेची लिसांवां दिता. पळया, जेजू सकला देंवतच एकलो कोडकार ताचे मुखार येवन दिंबयेर पडटा आनी म्हणटा,
साईबा तुका मोन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. लॉर्ड, इफ यू विल यू कॅन मेक मी क्लीन. पळय म्हाका भोव नेनपडिनो, तो जेजूक डिमांड करिना, तो जेजूत कडेन चर्चा करिना, बार्गेन करिना, तो देवाक दुरसना. तो सांगना की वय तुवें म्हाका एक आजाप करूंकूच जाय ना. बदलाक तो आपणाचो भावार्थ तशेंच आपणाचें खलतेपण ह्या ताच्या एका मागण्यांत आमकां पळोवंक मेळटा. तुका मोन असल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. यू कॅन मेक मी क्लीन. तुवें म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजूच्या सक्तेतय तो आपणाचो भावार्थ उसारता. सांगतच देवाच्या कुशेक आपणाची कुशी तो संपूर्ण रितीन समर्पण करता. ही बिलीव्स इन जीसस पार्ट, saying you can make me clean, but he also surrenders to Jesus will if you will. हे एक ख्रिस्ती मागणे म्हणून आमी सांगता. भोव निर्बडिनो, जायते पोटी आमचे मागणे कशें आसता, आमी देवाक मार्गदर्शन इन्स्ट्रक्शन दिल्ले बरी आसता. देवा, हो समस्यो आतांच परिहार कर. जे कितें हांव मागता तेंच म्हाका दी. त्या मनशाक बदली, ह्या मनशाक अशें कर. हो खोडकार आमकां वेगळेंच शिकयता. देवा, हांव तुज्या सक्तेचेर पातयेता. हांव तुज्या जाणवायेचेर बरवसतां. लॉर्ड, आय ट्रस्ट युअर पावर अँड आय ट्रस्ट युअर विजडम. भोव निर्बडिनो, पवित्र सभेची दोतोन आमकां शिकयता की मागणे जावन आसा देवाच्या मोगाच्या कुशेक आमकांच आमी समर्पण करचें. प्रेयर इज अल्टिमेटली एन ॲक्ट ऑफ ट्रस्टफुल सरेंडर टू द फादर्स लविंग विल. थोडे पटी देव आमचे मागणे आयकता आनी आमकां गूण करता. थोडे पटी आमचे कुरीस सुस्निकायेन वोवंक जाय सो आदार तो आमकां दिता. वय पयलो विशय. दुसरो, मोइजेच्या नियमशास्त्र प्रमाणे ह्या कोडकारांक समाजांतल्यान भायर दवरचें आसलें आनी ते अशुद्ध, अनक्लीन म्हणून लोक लेखतालो. तांणी समाजेंत लोकां सांगाता जियोंक नातले. एकदा वेळा ते लोक आसच्या जाग्यार आयले जाल्यारय तांणी लोकांक जागोवंक आसलें आनी आपूण एकलो कोडकार येता म्हणून. कोणीय तांकां आपडोवंक साध्य नातलें. पूण हांगासर जेजू कितें करता पळया, जेजून आपलो हात विस्तारून ताका आपडलो. भोव निर्बडिनो, जेजूचें हें स्पर्श आसा पळया तें एक्स्ट्रॉर्डिनरी जावन असलें, असाधारण जावन असलें. जेजून ताका गूण करच्याकी पयलें, कुडीन गूण करच्याकी पयलें तो ताचे तें एक दयाळेची करणी दाखयता. तें जावन आसा ताका आपडचें. जेजू कोडकाराक आपडोवचे मुखांतर आपूण अशुद्ध जातलो हें बें ताका दसलें ना. ताचें पवित्रपण हें अशुद्धपणाचेर जैत व्हरता. भोव निर्बडिनो, आज आमचे भोंवतणी पळयल्यार असले अशुद्ध कोडकार नांगी, मॉडर्न लेपर्स, आधुनीक कोडकार कोणते पळया. आमचे मालगडे जायते फावटी तांकां आसऱ्यान घाल्लें आसा. थंयसर तांचो कोणाचोय उडास कुटुंबाची थोडे फावटी काडिनात. एका रितीन तांकां समाजांतल्यान भायर घाल्लें आसा. तांकां आधुनीक कोडकार म्हूण आमी सांगीत गी. कुडीन कोडाची पिडा ना वय, पूण कशें तोवळ कोडकारांक भायर घाल्लें तशें हांकांय भायर घाल्लें ना गी.
थंयसर आसात थोडे वायट सवयांतावन भायर येवंक प्रयत्न करचे जायते जाण आसात. कुटुंबांत जावं दी, आमच्या समाजान जावं दी, एका ना एका रितीक अस्कतकायेक सांपडलेले आनी तांकां भायर येवंक जाय कितले प्रयत्न केल्यारय भायर येवंक जाते ना. आनी असल्या संदर्भार कितें जाता, कुटुंबाची मोगाची तांकां कोडकार म्हूण लेखतात. तांचे संगी संबंद दवरूंक ती भियेतात मुखार वचनात. पळय आधुनीक कोडकार जैलाक तुमी गेल्यात जाल्यार थंयसर आपणाक आनी एक अवकाश दी म्हूण राखचे कितले जण नात. आमी खरमिरयत हांगासर कोडयाळांत ते मिसांव करते आसा. हर एक हप्त्याक जैलाक वेचें, थंयसर आसच्या कैदींक भेटचें, तांकां तांच्या वकिलांक भेटचें, तांच्या कुटुंबाच्यांक भेटचें, तांकां निरपराधी जाले जाल्यार वा तांकां बेल मेळोवंक साध्यता आसा जाल्यार तांकां भायर हाडचें, तांच्या कुटुंबाक आदार दिवचो, परत्यान तांच्या कुटुंबा सांगात तांकां एक करचें. हें अपुरबायचें मिसांव आमी करते आसा. पळया, निरंतरकारी, स्थळांतरकारी मायग्रंट्स एका गांवांतावन आनी एका गांवाक पयन केल्ले कामा खातीर, बऱ्या फुडारा खातीर जायते फावटी तांकांय ह्या नव्या गांवांत स्वागत मेळना. तांकां परकी म्हूण लेखतात, तांकां सोर म्हूण लेखतात न्ही. थंयसर आसात मनीस डिप्रेशनाक वळख जाल्ले, तांचे लागीं कोणीय उलयना आनी तेय जावन तांकांय दुसऱ्या कडेन उलोवंक संबंद दवरूंक जायना. आनी असल्या संदर्भार उरले समाजचे मनीसय तांचे लागीं उलयनात. ते आनीक अशें एकसुरपणान कश्टतात. थोडी कुटुंबां आसात ती सोलवल्यांत आनी थोड्या कारणाक लागून नालिसाय भोगतात. ते एका रितीचे कोडकारपण वा कोड अणभव करतात. इगर्जमाते तावन पयस केल्ली मनशां आसात. तांकां भितर येवंक जाय, परत्यान येवंक जाय, पूण येवंक जाते ना. कित्याक हांगा भितर आसचे मनीस तांकां वांकडे दोळ्यांनी पळयते आसात. भोवनी भयणीनो, असल्या मनशां जायते फावटी समाज तांकां कितें करता, पयस दवरता. पूण जेजू कितें करता, असल्या मनशांक जेजू लागीं जाता. आनी पापा फ्रांसीस आमचो आदलो म्हणटालो, पवित्र सभा एक सांताची म्युजियम जावचें न्ही, बदलाक थंयसर पातक्यांची आस्पत्र जायचे. पवित्र सभेन सांताची एक म्युजियम जावचें न्ही, बदलाक पिडेस्त वा पातक्यांची एक आस्पत्र जायचे. चर्च should be like a field hospital, going out to heal wounds rather than waiting for the wounded to arrive perfectly healed. पळया, झुजांत कितें जाता, सोजेर गायतात. सोजेर गायल्ल्या वेळार थंयसर आसचे तांचे केअरटेकर्स वा मेडिकल स्टाफ ते कितें करतात, ते खंयसर पिडेन वा गायेवन हे सोजेर पडल्यात थंयसर धांवून वचून तांची शुश्रूषा करतात. तांणी गायिल्ल्यांनी सोमाज आयजे, सोमाज जाल्ले उपरांत हांगा येयजे म्हूण ते राखनात. तशेंच पवित्र सभेन तांणी म्हजे सरशीं येयचे म्हूण राखचें न्हय, बगार पवित्र सभेच्या सद्यांनी आनी मुखेल्यांनी तांचे थंय वचून तांकां भितर हाडचें प्रयत्न करूंक जाय. वय, हें आमचो मेस्तांची जबाबदारी. तिसरो विशय मुखार भोवन पडिनो, ही कुडीची कोड आसा पळया, तें कुडीक बाधक करता. पूण आत्म्याक बाधक करचें एक कोड आसा. खंयचें तें कोड? पातक कितें करता, एका व्यक्तीक देवतावन पयस करता, संबंधाक गायी करता आनी अंतस्करण दाड्ड करता. वय, आनी कशें सुरवेर ही कोडाची पिडा लागली कळना की, तशें हें पातक आमच्या अंतस्करण दाड्ड करचें, संबंध गायी करचे आनी देवतावन पयस करचें आमकां कळना. आमी कितें करता, कशें पातक सुरू जाता, ल्हान ल्हान कॉम्प्रमायज करचें. सकाळीं उठून मागणें म्हणल्यार कांय जायना.
आयतारा मागणें म्हणून जाल्यार कोण ना, आयतारा मिसाक वचून जाल्यार कांय जायना, सांजेचें आज पुरासाण जालें आतां देखून सगळो तेर्स नाका, काल या मरी म्हळ्यार पुरो. इल्लोसो सोरोप येल्यार कितें जाता? सोरोप येना, काल बियर मात्र पिवनचें कितें जाता? पळय मगळ बोन बिडनो, असली पुरा संगती आमी ताका तेदळच वखद दिनासतना सोडलें जाल्यार कितें जाता? तें वाडटा. पण ह्या कॅन्सर म्हणून कळिल्लेंच धाकटेर कितें करता? तो कॅन्सर जाल्लो भाग कितें आसा तो कातरन काडटा ऑपरेशना मुखार, नाजाल्यार कितें जाता? तें स्प्रेड जाता. तशेंच ह्या सोर पातकांक आमी तक्षण वखद करिना जाल्यार तें स्प्रेड जाता. भोवन निबडिनो, एक गुड न्यूज आसा. गुड न्यूज कितें म्हळ्यार जेजू आमकां सांगता, हांव तुका बरो करता, तूं बरो जा. कोडकाराक जेजून कितें म्हळें? म्हाका मोन आसा, नितळ जा. आय विल बी मेड क्लीन. केन्ना आमी राजी संदनाचो वा कुमसाराचो सक्रामेंत जोडूंक मुखार येता, एका बोगसण्याच्या वा सूख जाली म्हणून आमी देवा लागीं बोगसणे मागून त्या एका मनोभावान जेजू आपणाचो हात आमकां ह्या याजका मुखांतर उसावन धरता आनी म्हणटा, ये म्हाका मोन आसा, नितळ जा. भोवन बडिनो, कुमसाराचो सक्रामेंत वा कुमसारी आमकां सुखीदार म्हूण करन आमकां नालिसायेक वळख करिना, बदलाक थंयसर एकलो दैवीक वैज राखून आसा, आमकां आपणूंक, आमकां गूण करूंक आनी आमकां संपूर्ण करूंक. भोवन बडिनो, आनी एक विशय पळया, तो खोडकार जेजू मुखार सरपडता. थोडे कडेन तो दिंबी घालता म्हण आसा. पळया, दिंबी घालचें तितलें एक कॉमन प्रॅक्टीस न्ही. न्ही, जायते जण पयशा मुखार, यशस्वी मुखार, पॉप्युलॅरिटी मुखार, दुसऱ्यांच्या ओपिनियना मुखार दिंबी घालतात. कळनासतना सरपडतात, तांकांच देव म्हणून लेखतात. पूण हांगासर हो खोडकार आमकां कोणा मुखार आमी निजाकी दिंबी घालीचे ते आमकां शिकयता. भोवन बडिनो, हांकारी मनीस म्हाका कोणाची गरज ना, म्हाका हांवूच मॅनेज करूंक शकता म्हूण चिंतात. पूण कोण एकलो खालतो मनीस आसा, तो आपणाक देवाची गरज आसा, देवाच्या काकुळतीची गरज आसा, हेरांची गरज आसा म्हणून मानून घेता. पळय मुखार भोवन बडिनो, जेजू हे एक आजाप करता. तो दोंगरार तावन सकल देंवन आयिल्ले पडटा. हांगा एक कारण आसा. कितें म्हळ्यार पयलें जेजू शिकयता आनी उपरांत तो कार्याक देंवता. तशेंच मुखार भोवन बडिनो, आमचो भावार्थी केवल तियेरी जावन उरनोचो, उतरांनी मात्र उरनोचो. जर आमी बायबल आयकता, हो नियाळ आयकता, बायबल वाचता, नियाळ करता आनी आमच्या एकसुऱ्या शेजाऱ्याचो तिरस्कार करता, एका कोस्टोनसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक थंय कांय गणने करिना जाल्यार आनी आमी बारीच कठीणायेन दुसऱ्या थंय उलयता जाल्यार आमी जेजू भाशेन जावंक सुकल्या म्हणून अर्थ. हय, केवल आमी उतरांनी आमी खालतेपणू दयाळे विशयंत शर्माव दिल्यार पावना, बदलाक आमी तें आमच्या जिवितांतय पाळूंक प्रयत्न करूंक जाय. भोवन बडिनो, तुमी सा डेमियन मोलोकाय वा मोलोकायचो सा दामियांव हाची जिणी आयकल्या गी. तो कितें करता की म्हळ्यार मोलोकाय हे एक द्वीप आहा, म्हळ्यार उदका मदें गांव आसचो, कुद्रो म्हणटा आमी. थंयसर जायते कोडकार आसले आनी तो स्वयंसेवक जावन स्वखुशेन थंयसर वचून तांची सेवा करूंक तो मुखार येता. कोणी वचूंक तयार नासले, पूण तो मुखार येता.
आनी हो तांचे सांगता रावता, तांकां घरां बांदता, इगर्जो बांदता, तांचे खातीर सक्रामेंत संभ्रमता, तांचे गाय बांदता आनी तांच्या दिसपडट्या त्या कश्टांनी तो भागीदार जाता. आनी आखरेक कितें जाता म्हळ्यार हाकाच ती पिडा लागता. आनी उपरांत तो शर्माव सांगतना अशें सांगूंक लागलो की आमी कोडकार म्हणून, आमी कोडकार, वी लेपर्स. आनी तेन्ना लोकांक कळ्ळें आतां ताकाय कोडाची पिडा लागल्या म्हणून. भोवन आनी भयणीनो, जेजू भशेन तो लोकांच्या कश्टांनी एक जालो. तो पयस रावूंक ना. उतरांनी मात्र तो शर्मावन दिवंक लागलो ना बोगदलाक. ताणें मोगान दिल्ल्या सेवेद्वारे ताका पिडा लागली जाल्यारय ताच्या पिडेंती तो कोडकाराची सेवा करूंक मुखार गेलो. आज आमचे मुखार 3 सवालां आसात आमच्या नियाळा खातीर. पयलें सवाल, हांव जेजूक त्या एका खलत्या विश्वासान भेट करतांगी. जेजूक हांव मागण्यांत लागीं येतना म्हजे थंय कसलो स्पिरीट आसा, खालतेपणाचो गी वा हांकार आसो. दुसरें, म्हज्या जिवितांत कोडकार कोण, कोणाक हांवें पयस दवरलां, कोणा लागीं हांव उलयना, कोणाक हांव जड्ज करता, कोणाक हांवें मोग करच्याकय कोणाक हांवें एक्सक्लूड केलां. तिसरें, म्हज्या जिवितांत कांय तरी आत्मीक कोड आसा गी. आसा जाल्यार तें खंडीत जावन हांवें जेजू थंय हाडूंक आसा, तर खंयचें कोड तें. भोवन आनी भयणीनो, जेजू आजून ताचो हात मुखार दिते आसा. प्रत्येक जावन येवकरिस्तान, कुमसराच्या सक्रामेंतान, ताच्याच उतरान आनी पवित्र सभेच्या मोगाळ सेवेंत. आज आमी ताचे लागीं येवया, ताचे मुखार सरपडया आनी तो आमकां आपडोवन दी, आमकां नितळ करून दी, आमकां संपूर्ण करून दी. हाका सायजची कृपा आतां आयच्या किर्तनाद्वारे आमी मागून घेवया. श्लोक. तुका जर हांव विसरन तर म्हजी जीब घट जावं. तुका जर हांव विसरन तर म्हजी जीब घट जावं. बाबिलोनाचे न्हंय तडीर बसून सियोनाच्या उमाळ्यांनी आमी रडतेल्या. तडीच्या लांब दीक रुखाचेर आमची विणी उमकां लावन आमी बसतेल्या. तुका जर हांव विसरन तर म्हजी जीब घट जावं. तेन्ना आमकां गुलाम करन वेल्ले ते आमचे लागीं गायनां विसारतले. वय आमकां धमकितलेच आपणाक कुशाल करूंक सियोनाचें एक गीत गाया म्हणून मागतले. तुका जर हांव विसरन तर म्हजी जीब घट जावं. सर्वेस्पराची गितां परकी गांवांत आमी कशीं गावचीं? तुका जर हांव विसरन, ए जेरुसलेमा, म्हजो उजवो हातच रूख जावं. तुका जर हांव विसरन तर म्हजी जीब घट जावं. ए जेरुसलेमा, तुजो उगडास जर हांव सोडूं, म्हज्या दादोसकायेच्या वेळा सयत जर तुका हांव विसरो, कर म्हजी जीब म्हज्या तोंडांतच घट जावं. तुका जर हांव विसरन तर म्हजी जीब घट जावं. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आनी आतां भोवन आनी भयणीनो, येवच्या वर्साची बायबल डायरी आमी तयार करते आसा. त्या बायबल डायरेंत हर एका दिसाची वाचपाचेर नियाळ, सांताची जिणी, तशेंच नोवेना आनी सकट चालती मागणी आटापलेली आसात. हर एका वर्सा फाटल्या 11 वर्सांतून आमी पब्लीश करते आसात. आनी त्या एका योजना मुखांतर आमी कुरड्या आवय बापयच्या भुरग्यांच्या शिकपाक स्कॉलरशीप दिवचें येवजण अपुरबायेन करन आसा. आनी हर एका वर्सा तुमचो आदार आमकां आसा त्या पेजीचे स्पॉन्सर रावन. तशेंच ह्या वर्साय तुमचो आदार आमी आशेता. तुमच्या जल्मदिसा संदर्भी वा तुमच्या काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी वा
तुमच्या कुटुंबात देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून तुम्ही थंयसर ते पेज स्पॉन्सर करी येता ती नांवां आमी त्या बायबल डायरीर छापता मात्र न्ही तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात त्या प्रमाणे आमी तुमकां बायबल डायरी घराच धाडून दिता तुमचो विवर खंयची डेट जाय तुमकां खंयचें नांव छापूंक आसा तुमचो पोस्टाचो एड्रेस म्हाका व्हॉट्सअप करा फादर स्टीवन पेरेरा म्हजो नंबर आसा 9481263229 9481263229 आणि आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांकां आमी मोगान उडास काडटा प्रत्येक जावन सिस्टर वेरोनिका कर्मिलीत अमृता जुलिया बेंगळूर टावन फ्रांसिस लॉरेन्स मेंडोन्सा बारकूर टावन मार्सेल डुकुन्ना कुलशेखर मंगळूर टावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां तशेंच एन्ना पर्ल नरोन्ना बेंगळूर टावन देवाचो आशिर्वाद मागता हॅपी बर्थडे म्हणटा तुमकां तुमची तेसावां तोच जेजू आशिर्वादीत करून म्हणून आमी मागता त्या सांगाता देवादीन अल्फोन्स पिंटो पालदने मंगळूर टावन जेरोम रोड्रिगस बेळवाई टावन आनी रत्नाकर तोलार बेंदूर मंगळूर टावन हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करून म्हणून आमचे मागणी तुमकां समेस्तांक एका रुपयाचो दीस मागता परत मेळया मोग आसूं